तुमकां चिखलकाले हो जो मार्सेलान द्वादशी दिसा जाता ताजी थोडी म्हायती दिता। आतां चिखलकाल्याची म्हायती तुमकां दिवच्या पयलीं थोडोसो इतिहासूय जाणा जावचो पडटा। आतां इतिहास म्हळ्यार कितें, ही सगळीं जी देवळां पळय आशिल्लीं पयलीं चोडण गांव जो आशिल्लो पळय थंय आशिल्ली। तेन्ना पुर्तुगीजांनी ती आमची देवळां जी आशिल्ली पळय ती डिमॉलिश केली। त्या देवळांचे जे सेवेकरी आशिल्ले आनी बाकीचे कुळावी लोक आशिल्ले ते सगळ्यो त्यो मुर्ती घेवन ह्या गांवांत आयले। हांगा पयलीं एकूच देवूळ आशिल्लें, तें वरगांव शांतादुर्गेचें। आनी मागीर ही देवळां हांगाच तांणी बांदली, कित्याक तर हो फोंडा महाल जो आशिल्लो त्या फोंडा महालान पयलीं एक संस्थानीक आशिल्लो आनी ताजे अधिपत्य चलतालें हांगा, पुर्तुगीजांचे इंटरफेरन्स चलनाशिल्लें। आनी ताका लागून ताज्या अंडर ही देवळां हांगासर सगळीं प्रस्थापीत जाली आनी लोक हांगा सेटल जाले। हो इतिहास म्हळ्यार सादारणसो 400 वर्सां पयलींचो आसतलो। आतां कितें आसा, हें कृष्णाचें देवूळ आसा हांगासर। ह्या देवळान देवकी आनी कृष्णाची ल्हान मूर्त आसा। जशें अयोध्येक रामलल्ला जसो आसा ल्हान मूर्त आसा, तशीच ह्या देवळान कृष्णाची ल्हान मूर्त आसा। आनी ताका लागून आमचे जाणटे तांणी ते एक पावसान कृष्ण आपल्या सवंगड्यान घेवन कसले कसले खेळ खेळटा ते खेळ सादर करपाचे तांच्या मनान आयले आनी हो चिखलकालो तो तेन्नाच्यान सुरू जालो। आषाढी एकादशी दिसा हांगा पयलीं देवळान 12 दिवली दवरता आनी 24 तास अखंड सप्ताह जाता, भजनी सप्ताह नॉन स्टॉप। आनी दुसरे दिसा 12 ती दिवली तिचे विसर्जन करता आनी आमी ताज्या पयलीं सगळे भुरगे जे पळय आसा आनी सगळे कोण पार्टिसिपेट जाणारे आहा ते सगळे अशे बाजारान वता। पयलीं हांगा एक प्रथा आशिल्ली, जे ग्रोसरी शॉप पळय आशिल्ले किराणा मालाची दुकानां ते आपापल्या दुकाना भायर अशे हेच्यो डब्यांनी खोबरेल तेल दवरताले आनी तातूंत एक ह्याचो कट्टेचो दवलो आसतालो। त्या दवल्यान मागीर प्रत्येकाच्या माथ्यार तेल वता। अशें करून सगळे ज्या दुकानाचेर फिरताले आनी सगळे तेलान सगळे बुडबुडटाले। मागीर जशे हांगा देवळान येयले, देवळान पयलीं दिवलेच्या सभोवती सगळे जाण नाचतात आनी सारकी 12 जशी जाली की देवळांतलो जो भट आसता तो ते तीर्थ सगळ्यांचेर मारता आनी ते तीर्थ मारल्या नंतर दिवलेंतले इल्ले तेल आपापल्या कपलाक लावन सगळे आमी सकयल वता ग्रावंडार। ग्रावंडार गेल्यानंतर हांगा कितें आसा, लोक सगळे कृष्णाचे म्हणजे बाळ गोपाळणी कृष्ण पयलीं कृष्णाचे तर्फे एक पद म्हणटा, गोपाळ गडिया रे गोपाळ ऐका रे, माझे गडी कोण कोण माझे गडी कोण कोण असतील या रे, खेळ खेळूया रे गोपाळ गडिया रे। म्हणजे कृष्ण आपल्या सवंगड्यांक उलो मारता यो म्हणून अशें। आनी मागीर तुमकां खबर आसतलें कृष्णाचे जे पळय सवंगडी आशिल्ले
सोम्या गुम्या पेंद्या बिंद्या म्हणून अशे डिफरंट जातीचे अशे थंय जातीभेद बी कांय नाशिल्लो, सगळे एकठांय जाताले. आनी कालो म्हणजे एक तातूंतली मेन भावना कितें आसता, कालो म्हणजे एक करप कितें तें. तशें पीठ आनी उदक बी कालोवन जशें पीठ कालयता म्हणटा न्ही तसो कालो, कालाचो मिनींग एकठांय जावप सगळे लोक, आनी ते एकठांय जावंक जाय हो एक तातूंतली मोठी भावना आशिल्ली. आनी मागीर सगळे भुरगे सगळे आसतात ग्रावंडार, तेन्ना लोक कितें करतात, खुबशे जाण भुरग्यांक आपापल्या परीन खावंक हाडटात. ते जे खाद्य पळय आसता ते पयलीं पारंपारीक आशिल्ले, अशे तांदळाच्या पिठाचे भितर पंचखात घालताले आनी ते तव्यार भाजताले. ते वयर पिपळार रावप येत्या, हो जो ग्रावंडार पळय तुमकां पिपळ दिसता ताजेर वयर रावन ते अशे भायर अशे उडप. सो प्रत्येकान ते जिकून धरून खावप, समजलें न्ही. अशे भुरगे कितें आसता तांकां अशें वाटपाचें ते कितें तरी कृष्णाचें हें सदांच तशें न्ही, तो अंडी सुद्दां फोडून खाताले. नंतर कितें जाता, मागीर सगळे आयले म्हणटकूच कृष्ण म्हणटालो, गोपाळांचा मेळ सावळा सापडला वनमाळी. वनमाळी म्हणजे कृष्ण आयलो अशें सगळे जाण एकठांय जाले. आमचे खेळ सुरू जातात. सगळ्यात पयलीं खेळ म्हणजे 2 रांगो करता आमी. अशे 2 रांगांनी जे तेल लायिल्लें आसता आंगाक न्ही प्रत्येकाक, ते एकामेकाक अशें मालिश करप, हो एक जालो. कसलोय खेळ करता आसतना पयलीं वॉर्मअप जाता न्ही, मातशें शरीर गरम जावंक जाय. तूं मागीर कितें जाता, ओ रे काना म्हणून अशें पांय बी वयर हात बी वयर करून हें करता, हालयता बॉडी वॉर्मअप जावपाक. ताज्या नंतर मागीर तिसरो खेळ आहा ते 2 जाण सगळे लायनीन अशे उबे रावतात दुशेवटेन अशे हात धरून, आनी ताज्या मदीं चोर आनी पुलीस हाचो खेळ जाता. म्हणजे कितें, एक फुडल्यान एकटो धांवता, फाटल्यान तेज्या पुलीस. पूण ताणें कितें आसा, तो चोर जसो पळय वता त्याच वाटेन ताणें वचूंक जाय. पांय पसरून आसता ते पांया पोंच्यान धांवतात ते शेवटेन तेवटेन ताका एवॉयड करपाक. आनी मागीर ताका धरलो म्हणटकूच तो खेळ सोंपलो. तो खेळ सोंपल्या नंतर मागीर आमचे हें आसता, एक धनगर म्हणून आसता. तो धनगर म्हणून एक कोणी धष्टपुष्ट मनीस आसा ताका उबो करता, आनी तेज्या पांयांक न्ही ल्हान भुरगे मातशे अशे घट धरून रावता मेंढरां, आनी तेज्या हातान एक सोटो आसता. तो सोटो घुंवडायत रावता. तो सोटो तुवें एवॉयड करून ते एका भुरग्याक ओडून काडपाचो, हो एक खेळ जाता. त्या नंतर मागीर चक्र म्हणून करता. अशे पांय अशे जमनीर बसतात, पांय एकठांय करून, आनी तेंच्या हातांनी दुसरे धरतात आनी अशे घुंवडायता. तेन्ना मागीर रावंड अशे बसता सगळे जाण, आनी एक सोटो आसता कपड्याचो. तो पयलो एकटो कितें करता, धांवता आनी एकट्याच्या फाटल्यान उडयता. आनी ताका जर कळ्ळें जायत न्ही आपल्या फाटल्यान उडप, ताणें उठून ताज्या फाटीर तो सोटो मारीत रावप, आनी तो परत येवन ताणें त्याच जाग्यार बसूंक जाय. आनी समजा ताका न कळ्ळें जाल्यार तो परत घुंवून येता असो, आनी त्या जाग्यार पावलो की तो सोटो काडटा आनी ताका मारता, आनी तो मारून मागीर परत ताणें तितले. हो एक खेळ जाता. दोरखंड आसता पळय न्ही, ओडपाचे हेवटेन दुसरे वटेन 2 रावता, ते आमी दोरखंड वापरिना. आमी आमचीच मनशाचीच साखळी करता. अशी एकामेकाक पोटाक अशे फाटल्यान धरून 2 ग्रूप आसता आनी ते ओडप. जे कोणें ओडले कितें ते जिखले अशें. मागीर ताज्या नंतर हें आसता, चेंडू आसता. तो 2 ग्रूप करता, हेवटेन एक आनी तेवटेन एक. मागीर तो हेवटेनच्यान तेवटेन मारप चेंडू, आनी जर तो ताणें धरलो ओके ताणें हेवटेन मारपाचो परतो. आनी जर तो ताज्या हातांच्यान ड्रॉप जालो जाल्यार हेवटेचो मनीस तेवटेन वचून ताज्या खांदार बसता आनी ताका घेवन हेवटेन येता. ताज्या नंतर मागीर आमची बेक्क्यू म्हणून एक जाता. पयलीं एकटो बसता, ताज्या फाटीर उडी मारून दुसरो बसता, तिसरो बसता, अशी व्हडली चेन कशी जाता.
आनी लास्ट मागीर आमचे न्हवरो व्हंकल म्हणून जाता सारकें एके वटेनच्यान न्हवरो भायर सरता एके वटेनच्यान व्हंकल भायर सरता खानार घेवन आनी त्याच्या बरोबर नाचून बिचून पदां बिदां हे म्हणीत आनी आर्टिफिशियल शेन्नाय आर्टिफिशियल सुर्त वाजयतात आवाज काडटात तशें आनी तांकां मदीं हाडून ताचें लग्न अशें तर ती दहीहंडी म्हणून जाता तो आमचो दही वयर म्हणटा तो एकामेकाचेर वयर चडून जशें गोविंदाच्या हे करता आमी तो तितलो जायना आमचो 1+2 बी असो जाता आनी तो फोडप आनी सगळ्यांनी ते दही खावप अशी आनी हांगा पावतकूच आमचो तो गोपाळ काल्याची समाप्ती आतां मागीर सगळे वतात सकयल एक आमचे पयलीं एक तळें आशिल्लें हांगा ते तळ्यार न्हाताले आतां ते तळें अस्तित्वांत ना बुजलां ताच्या फुडें वता आनी एक बांय आसता त्या बांयचेर सगळे जाण न्हातात आनी मागीर देवळान येतात देवळान आयल्या नंतर मागीर देवळान आरती बिरती जावन सगळ्यांक प्रसाद बिसाद वाटून हें सोंपता आतां हांगा कितें आसा पळय ह्या हितून चिखलकाल्यान हांगा एज बार ना ल्हान भुरगे जाल्ले सुद्दां हाडटात थोडे लोक कितें करतात देवा कडेन सांगून घेता की जे कडेन भुरगे जायना ते जर फुडल्या वर्सा जावच्या पयलीं आपल्यागेर ते पदरान जर भुरगें दिलें जायत जाल्यार आपूण हाडून हांगा तुज्या चिखलान ताका लोळयता आनी मुद्दाम हाडटात आनी ताका एक चिखलाची तिपली लायता अशी एक भावना आसा लोकांची तेन्ना जाणटे सुद्दां 80-85 वर्साचे ते ल्हान भुरगे सुद्दां सगळे पार्टिसिपेट जाता असो हो आमचो जो उत्सव हा अशे उत्सव सगळ्या गांवांनी खंय खंय पळय आपापले उत्सव जाता तांकां म्हाजी मागणी आहा की तुमी अशे पारंपारीक जे उत्सव आमचे आसा ते अशेच सेलेब्रेट करचे हातूनच आमचो धर्म जागृती जातली आनी धर्म आमचो अस्तित्वांत उरतलो